देव तुमच्या सांगत आसा. संवसार जरी तुमकां सोडीत पूण देव तुमकां केदींच सोडचो ना. संवसार सोरो पर्यंत तो तुमच्या सांगत आसा. मंगळा बाबणानो, आमी ज्या परिस्थितीचेर आसात त्याच परिस्थितीन रावच्याक पावलो आमकां शिकयता. आनी हें आमी फाटल्या कार्यावळीन पळयलें आसलें. आनी खुद पावलो सगळे परिस्थितींतल्यान रावंक शिकलेलो आसलो. तर आतां तो आंकवारा संबंदी कितें म्हणटा तें पळोवया. मोगाळ बाबणानो, कोरिंथकाराच्या लोकांनी पावलोक विचारलेलें आसलें वो एक दुसरो प्रश्न आसा आनी ताजो जबाब आमकां ह्या सुवातेर पळोवंक मेळटा. इश्टानो, ह्या सुवातेर जें कितें पावलो म्हणटा तें सगळें कोरिंथकाराच्या लोकां पासत जावन आसा. पूण तें आमी आमच्या जिविता पासत लागू करूंक येता. त्या काळार कोरिंथकाराचें शार पातकान बुडोन आसलें. दादले आनी बायलां पोजडपणान जियेतालीं. म्हणून कोरिंथकारांत रावणाऱ्या आवय बापायच्या मुखार एक प्रश्न उबो आसलो की आमच्या भुरग्याचें कितें जातलें, तांच्या लग्नाचें कितें. त्या सुवातेर आसलोले दादले बेबदे जावन एफ्रेडाई देवीच्या देवळांत वचून त्या सुवातेर आसलेल्या बायलां कडेन ते संबंद दवरताले. म्हणजेच पोजडपणान ते जियेताले. आनी आतां भावार्थी भुरग्यांनी कितें करचें होच एक व्हड प्रस्न जावन आसलो. आतां पावलो कितें म्हणटा तें पळोवया. पयली कोरिंथकारांक चीट 7 आनी 25 ओळ. पावलो आंकवार चेडवां संबंदी उलयता. पावलोन दोनया जेजू क्रिस्ताची शिकवण आनी आज्ञा सांबाळली आसली. तो म्हणटा की दोनया कडल्यान आंकवार चेडवा पासत म्हाका कांयच मेळूंक ना. पूण हांव म्हाका दिसता तेंच ह्या सुवातेचें उलयता. तो हें इतल्याच पासत म्हणूंक शकलो की ताणें दोनयाचो मोग चाखलेलो आसलो. ताणें कशें रावूंक जाय हेंच तो तांकां सांगता. कोरिंथकाराच्या लोकांची परिस्थिती तर एकदम बिगडून गेल्ली आसली आनी तांची परिस्थिती तशीच केदीच उरची न्हय अशें पावलूक दिसतालें. इश्टानो, पावलो भावार्थ्याक म्हणटा तुमी व्हड कोश्टान क्रिस्ताशी आयलेले आसात. तर जशे तुमी आतां आसात तशेंच रावात. जर तुमी लग्न जाल्यात तर बरे भशेन रावात. तुमचो गोरकार व गोरखान थारण जावंक नासलेलें आसा तर तांकां तुमी सोडूं नाकात. तांच्या बरोबर शांतीन रावात. जर तुमचें लग्न जावंक ना तर आतां तुमी लग्न जायनासतना रावल्यार चड बरें. पावलो ही आपणाची येवजण ह्या सुवातेर सांगता. लग्न जावप हें पातक न्हय, पूण सगळें बरे भशेन आसूंक जाय. तेन्नाच काजारी जिवीत म्हणजे लग्नाचें जिवीत बरे तरेन सारूं येता. काजारी जिवीत सोंपें न्हय आनी सादें न्हय. तातूंत जायत्यो आडखळ्यो येतात आनी आमच्या सरभोंवतणी आमी पळयतात की तांच्या काजारी जिवितांत जायतीं घरांनी व जायते घोराबे बिगडलेले आसात. तांकां शांती ना, समाधानान ते तांच्या घरांनी ना. जायतीं जाणां एकामेका पासून वेगळीं आसात. अशें घडचें न्हय म्हूण पावलो आपणाची येवजण ह्या सुवातेचेर सांगता. ह्या सुवातेर पावलो जायत्यो गजाली सांगता आनी त्या गजालींचेर आमी लक्ष दिवप हें खूब म्हत्वाचें जावन आसा. ह्या सुवातेर पावलो 5 गजाली दाखोळ करता. लग्न, दूख, खुशालकाय, धंदो आनी संवसाराशी आसलेलो संबंद. सगळ्यांहून पयलीं तो लग्न विशीं सांगता. तो म्हणटा तुमी लग्न करूंक कांयच अडचण ना. तुमच्यान लग्न जावं येता. पूण लग्न जाल्या उपरांत तुमी संकश्टान पडशात. लग्नाच्या पयलीं सगळें बरें आसता, पूण एकदां लग्न जातच तांकां सगळ्या आडकोळ्यांनी आनी अडचण्यांनी वयचें पडटा. तांचें जिवीत दुखी जाता. हें कित्याक पासत तर तांच्या भितर एकवट नासता
त्याच पसत जांचें लग्न थारायिल्लें आसा तांचे पसत संवसार एक व्हड सोबीतकायेचो जावन आसा, पूण लग्न जाल्या उपरांत वो संवसार तांकां नाकाच अशें दिसता. जायतीं जाणां आत्मघात करतात, जीव दितात. हें कित्याक पसत संवसारांत आसलेली जायती अडचण तांच्यांनी सोसूंक जायना देखून. सगळी खुशालकाय खंय गेली, तुजें काजारें जिवीत खंय गेलें. मोगाळ बाबडनो, काजार जावच्या पयलींच तुमी ह्या उतरांचेर नियाळ करात. देवाची खुशे प्रमाणे काजार जायात. बरे भशेन तुमचो घराबो तुमी चलयात. जर देवाची खुशी त्या सुवातेर ना तर देवाचो आशिर्वाद तुमकां केदींच फावो जावचो ना. पयली कोरिंथकारांक चीट 7 आनी 29 इश्टानो, तुमचें लग्न जाल्लें आसा? जर तुमचें लग्न जाल्लें आसा जाल्यार तुमी तुमच्या बायले पसत व तुमच्या घोवा पसत देवाक चड म्हत्व दियात. देवाक पयलो मान दियात. इश्टानो, जे रडटात तांणी रडोन आसलेल्या सारकें रावचें अशें तो म्हणटा. आजोच अर्थ असो की जांच्या लग्ना वरवीं आयलोल्या दुखाक लागून तांणी देवाचो वावर करचो सोडचो न्हय, तर दूख नासलेल्या सारकें तांणी देवाचो वावर करीत रावचो. त्या उपरांत तो म्हणटा, जे आनंद करतात तांणी आनंद करीत नासलेल्या सारकें रावचें. म्हणजे तांणी देवाच्या आनी तांचे मदें आनंद दवरचो न्हय. इश्टानो, आनंद करप हें वायट न्हय, तर आनंद करप आनी मौजा करप हें देवाच्या परस व्हड न्हय. त्या उपरांत तो म्हणटा, जे विकतें घेतात तांणी आपणा कडेन कांयच नासलेल्या सारकें आसचें. म्हणजेच तुमचें काम तुमच्या मदें आनी देवाच्या मदें आडखळ हाडटा तसलें आसचें न्हय. थोडे जाण आपणाच्या कामाकूच देव अशें समजतात. इश्टानो, संवसारी चिंतना, दूख, आनंद आनी संवसाराचें काम ह्यो गजाली आमकां देवा पासून पयस दवरतात. ह्या कामा वरवीं आमकां देवाचो उगडास केदींच येना. पयली कोरिंथकारांक चीट 7 आनी 31. इश्टानो, देवाचें उतर आमकां सांगता की आमी ह्या संवसारांतले जरी आसले तरी संवसाराचे न्हय. हाजो अर्थ असो न्हय की आमी संवसारा पासून एकदमूच वेगळे रावचे. आमी संवसाराचो उपेग करचो, पूण देवाच्या वावरा पासत. संवसार बरो आसा म्हूण आमच्या काळजान सगळो संवसार आयलो आनी देवाक थोडी सुवात जर आमी दिली तर आमी देवाचें उतर मोडटात. संवसारांतल्या वस्तून आमी देवाची स्तुती करूंक शकना, तशेंच संवसाराच्या वस्तूंकूय आमी देव अशें म्हणूंक शकना. त्या वस्तूंनी आमी देवाक पळोवंक शकना. अशें करप पिशेपणा सारकें जावंक पावता. पयली कोरिंथकारांक चीट 7 आनी 31. पावलो ह्या सगळ्या गजालींनी अनुभवी असो जावन आसलो. आंकवार दादलो वो बायल देवाक आपणाचो सगळोच वेळ दिवंक शकता, कारण लग्न जाल्लो मनीस आपणाच्या भुरग्यापणाक चड वेळ दिता आनी संवसाराच्यो सगल्यो गजाली घेवन बसता. तांणी जर आपणाचो वेळ देवाक दिलो तरी ते पूर्ण जावंक पावनात, कारण सगळोच वेळ तांणी देवाक दिलो ना देखून. पूण आंकवार दादलो आपणाचो सगळोच वेळ देवाक दिवंक शकता आनी ताजो वावर बरे तरेन जावंक शकता. त्याच पासत तो म्हणटा, लग्न जायनासतना तुमी आंकवार रावल्यार चड बरें, पूण आंकवार रावूच अशें तो कोणाकूच सांगना. पयली कोरिंथकारांक चीट 7 आनी 33. लग्न जाल्ले मनीस आपणाच्या बायलेक खुशाल दवरूंक पळयतात. हातून फट कांय ना. हें तर सगळ्यांच्या जिवितांत घडलेलें आसा आनी सगळेच जाण दादले आपणाच्या घरकान्नीक खुशाल दवरूंक पळयता. पूण तातूंतले थोडे जाण अशे आसतात की ते आपणाच्या बायलेक सदांच पिडापीड दितात. असले दादले शाणे न्हय तर ते मूर्ख जावन आसात. पयली कोरिंथकारांक चीट 7 34 आनी 35. इश्टानो, लग्न जाल्ले दादले व अस्तरी आपणाच्या घोवाक व बायलेक खुशाल दवरूंक पळयता. हातून कांयच फट कितें अशें ना, पूण देवाक तांणी तांच्या काजारी जिवितांत
वेळ वो दिवंकूच जाय. देवान आमकां दिल्ली पयली आज्ञा हीच जावन आसा. जर आमी देवाच्या परस आनीक कोणाचो चड मोग केलो तर तो एका मुर्तेक बोजणाऱ्या मनशा सारको जावन आसा. ताच्या काळजान मुर्ती आसा आनी देवाच्या नदरे मुखार ते एक पातकूच जावन आसा. इश्टानो, काजारी जिवितान देवाक दिल्लो पयलो मान खूब म्हत्वाचो जावन आसा. पूण जर तुमी तुमच्या काजारी जिवितान वो तुमच्या जिवितान देवाक पयलो मान दिना तर तुमचें लग्न हें सारकें क्रिस्तांवपणाचें आसूंक शकना. पावलो म्हणटा की खंयचोय आंकवार मनीस आडकोळ नासतना देवाचो वावर करूंक शकता. पयली कोरिंथकारांक चीट 7 आनी 39 ओळ. लग्न जाल्ली बायल तिचो पोती जिवो आससर ताका बांदलेलो आसा. पूण तिचो पोती मरत जाल्यार ती स्वतंत्र जाली आनी आपल्याक जाय त्या दादल्याक ती आपणाचो घोव करूंक शकता. हें लग्न समाजाच्या एकवटान जावंक जाय. हाचो अर्थ असो की ती उज्यान तशीच लासत रावची न्हय, तर तिणें दुसरें लग्न केल्यार चड बरें. म्हणजे तिणें भावार्थी मनशा कडेनूच लग्न जावंक जाता. पयली कोरिंथकारांक चीट 7 आनी 40 ओळ. पावलो म्हणटा की वो ताचो सल्लो जावन आसा. सगळ्यांहून म्हत्वाची गजाल म्हणजे देवाची चाकरी करप, ताका आपल्या जिवितान पयली सुवात दिवप. इश्टानो, आतां पर्यंत कोरिंथकारांच्या लोकांमध्ये आसलोले प्रस्न पावलून सोडयले आसले आनी आजें आमी शिकप केल्लेंच आसा. आतां आमी कोरिंथकारांच्या 8व्या आविसराचें शिकप करुया. ह्या आविसरान पावलू तांच्या आनीक एका प्रस्नाचो जबाब दिता. ह्या आविसरान मांस खावपा संबंदी पावलू जबाब तांकां दिता. इश्टानो, 8 ते 11 आविसरां पर्यंत पावलू तांकां शिकयत आसा आनी तांच्या प्रस्नाचो जबाबूय तो दीत आसा. ह्या आविसरान मांस खावप काय ना ह्या संबंदी पावलू आपणाचें उलोवणें चालू करता. पावलू इच्छीत कोरिंथकारांच्या लोकां पासून बरयता. तांकां तो ल्हान भुरग्या सारको वो ल्हान बाळक अशें नांव दिता. ही गजाल ह्या आविसराचें शिकप करता आसतना आमी लक्षांत घेवंक जाय. तो तांच्या कुडीच्या प्रमाणे आनी उपरांत ओतम्या प्रमाणे उलयता. इश्टानो, तुमच्या आनी म्हज्या पासत हें शिकप खूब म्हत्वाचें जावन आसा. संवसारी जिवीत जियेताना आमकां ह्या देवाच्या उतराचो बरोच फायदो जावंक पावता. इश्टानो, खाणा जेवणाचो प्रस्न लग्न आनी घटस्फोट हांच्या इतलो आगोड न्हय. जेवण आनी खाण हें जण एकल्याच्या रिती चाली प्रमाणे तांच्यांनी खावं येता. जशें जांकां बरें दिसता त्या प्रमाणे ताणें खावं येता. पोरण्या कारणांत खंयचीं जनावरां खावची आनी खंयचीं जनावरां खावची न्हय हें देवान सांगलेलें आसा. पूण आयज आमी कितें खावचें आनी कितें खावचें न्हय हो प्रस्न आमचो आसा. खाणा परस कूड व्हड जावन आसा. कुडी परस खाण व्हडतें न्हय. जे मनशाक खावून दिसता तें ताणें खावचें आनी ज्या प्रमाणे ताका दिसता त्या प्रमाणे ताणें रावचें. पूण जो कोण खाता ताणें जो कोण खायना ताका वायट म्हणचें न्हय. वो जो कोण खाता वो जो कोण खायना ताणें जो कोण खाता ताका वायट म्हणचें न्हय. मोगाळ बाबड्यानो, आयज समाजांत आमी पळयता एकामेकाक लोक उणें लेखतात. हें कित्याक? तर थोडे समजतात आपूण व्हडले तर थोडे समजतात आपूण ल्हान. मोगाळ बाबड्यानो, आपूण ल्हान आनी व्हड असो ह्या संवसारांत कोण ना. व्हड एकलोच आसा, देव. आनी देवाच्या मुखार आमी सगळे ल्हान जावन आसा. भावार्थ्यांनी मुर्त्यांक भेटयल्लें खाण खावचें काय ना होय एक प्रस्न जावन आसा. खरें पळयल्यार मुर्त्यांक भेटयल्लें खाण कोणेनूच खावचें न्हय. जर तुमकां कोणें जेवणाक आपयलें आनी तुमकां वाडलें तर तुमी जेवात आनी भायर सरात. पूण तें कित्याचें अशें तुमी विचारी नाकात. पूण तांच्यांनी जर तुमकां सांगलें
की हें मुर्त्यांक भेटयल्लें खाण जावन आसा तर तुमी तें खावचें न्हय. कारण मुर्त्यांक भेटयल्लें खाण मनशान खावप वो भावार्थ्यान खावप हें देवाचे नदरेन एक पातक जावन आसा. जिवंत देव खंयच्या एका मुर्तेन ना. आनी मुर्त्यांक भेटयल्लें खाण जर खंयच्या एका मनशान खाल्लें तर तें एक पातकूच जावन आसा. मोगाळ भावनो, खरेंच पवित्र पुस्तक बायबल आमकां सगल्या प्रश्नाचो जबाब दिता. ते आमी वाचूंक जाय, ताजे प्रमाणे आमी करूंक जाय, ताजेर आमी नियाळ करूंक जाय. तातूंत खंयचो धर्म ना, तातूंत कसलोच भेदभाव ना. तातूंत आमकां फकत दोनया जेजू क्रिस्ताचो मोग दिसता. संवसारांत जें कितें बरें आसा तेंच आमी घेवचें, तेंच आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. मोगा इश्टानो, खरेंच हांव जाणा आयज जायते जाणांचे जायते तरेचे प्रश्न आसतले. पूण म्हज्यान जरी तुमच्या प्रश्नाक जबाब दिवंक जालो ना तरी दोनी जेजू क्रिस्त आपणाच्या उतरा उद्देशी तुमच्या प्रश्नाक जबाब दिवंक पळयता. आयज तुमचे प्रश्न तुमी म्हाका विचारूं येता. जर देवान म्हाका आदार दिलो तर हांव तुमच्या प्रश्नाक जबाब दिवंक शकता. पूण ताच्या पयलीं हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां. तुमी जायते तरेचें दूख सोंसतात. तुमकां जायते तरेचें कश्ट आसा. तुमकां समाजांत भायर उडयल्या जायत. तुमचें एकूच भावार्थी घर त्या वाड्यान आसा जायत. सगळ्या समाजान तुमकां पयस केलें जायत. तर मोगाळ भावनो, भियेनाका. देव तुमचे सांगाता आसा. संवसार जरी तुमकां सोडीत पूण देव तुमकां केदींच सोडचो ना. संवसार सोरो पर्यंत तो तुमचे सांगाता आसा. इश्टानो, तुमी एकसुरे आसात अशें समजू नाका. हांवूय तुमचोच एक भाव जावन आसा. तुमची मागणी तुमी म्हाका कळोवपाक विसरूं नाका. हांव तुमच्या पासत मागणी करूंक पळयतां. तर इश्टानो, एक कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.